यावर रामचंद्र की, यावर रामचंद्र की, पवन सुत हनुमान की, पवन सुत हनुमान की, भारत माता की, भारत माता की। आम्ही गेले 11 वर्ष आयोजन करण्यासाठी कोलवाळकरांनी केलेलं असं त्या खाली स्थळांचं देवबारे करून म्हणतात। आज गेलो आज दौडलो आज गोय सगळ्या साई भक्तांचे जय श्रीराम, जय श्रीराम, जय श्रीराम, जय श्रीराम, जय श्रीराम, जय श्रीराम। सगळे राम भक्त आणि साईबाबा वारी करणारे आमचे प्रशांत गर्देकर यांच्या लिडरशिप खाला सगळे लोक जे आयज रामलीला 22 तारखेक स्थापन जातली तेचे पूजन सुरू जातले आणि ह्या माध्यमान वयसून 2,500 किलोमीटर 3 तारीख ते 25 फेब्रुवारी पर्यंत ह्या इतको प्रवास म्हाका दिसता पयलेच फावट हे आमचे भक्तगण जे मनान धरून यात्रेक भायर सरतात तांकां रामाचरणी प्रार्थना करता की तांकां हो प्रवास सुखाचो आनंदाचो जावचो आनी जे तेंच्यांनी जे उद्देशान जे धर्मा बद्दल देवा बद्दल जी प्रेरणा आहा एका मोठ्या प्रमाणात तांकां सगळ्या लोकांक आशिर्वाद गावपा खातीर मोठे संख्येन अयोध्येक जे लोक येतले तेंच्या उपरांत तांकांय दर्शन जातलें तेन्ना आनी कोलवाळ गांव हो खरोच गोंयांत पयले रामाचें देवूळ आहा रामाच्या देवूळ इतके वर्सांनी हे बऱ्या पैकी देवस्थानान जे देवाचो आशिर्वादान लोक आयज हांगा रावता ते कोलवाच्या लोकांच्या वतीन सगळ्या वारकऱ्यांक सगळ्या भक्ते आनी सुरू वचपाक तांकां शुभेच्छा दिता आनी तेंचो जो प्रवास आहा तो बरो व्यवस्थीत घडोवन येवचो अशें हांव प्रयत्न करतां। आज 2014 सालांत एक आमची संस्था चालू जाली साई भक्त परिवार गोवा। ती 10 वर्सां जाली गोंयच्यान शिर्डीत चलत वयताले। त्या साई भक्त परिवाराचो हांव संस्थापक प्रशांत वेर्लेकर। हे आज आमचे 11वें वर्स
ह्या 11व्या वर्साच्या निमित्तान आमचे प्रभू रामचंद्राचे अयोध्येचे मंदिर 22 जानेवारीक लोकार्पण जावपाचें आहा. हे आमकां ज्या टायमार गेल्या वर्सा कळ्ळें त्या टायमार आमी एक विचार केलो की आमी गोंयच्यान अयोध्येक कित्याक वचूं शकना. आमकां कॉन्फिडन्स आसलो की आमी हें करूं शकता, वचूं शकता आमी. अशी कठीण आसा, इतलें इजी ना हरशी, पूण तरी सुद्दां आमकां कॉन्फिडन्स आसा की आमी वयतले म्हणून. त्या खातीर आमी केलो प्लान तयार केलो कसो कितें करपाक जाय तें. आमी हांगासरल्यान अयोध्ये पर्यंत खंय रावतले, रातचे खंय रावतले, हे सगळीं स्टेशनां आमी अयोध्ये पर्यंत सोदून काडली. थंयचे त्या गांवचे सरपंच मेंबर जे कोण आसात तांकां घट धरून आमी थंयची ज्या ठिकाणी रावता त्या ठिकाणची आमी सगळी वेवस्था थंयसर करून दवरल्या. लोकांनी हांगासर आमकां अशें दिसून येयलें की पयलीं दिसतालें कशें जातलें आनी कितें लोक कोण वळखीचे ना कांय ना, पूण थंयसर पळयतात आमकां अशें कळ्ळें लोक आमची थंयसर वाट पळयतात. लोकांनी आपले ढाबे, आपली घरां, आपली दुकानां रावपा खातीर आमकां अशी दिल्यात थंयसर. आतां हे इतले सगळी तयारी जातकूच आमकां दिसलें आनी इतले आमी जरी विचार केलो पूण अशें आसा की हे खंयचेंय जर कार्य व्हडलें करतलो जाल्यार ताका बॅकिंग जाय, सपोर्ट जाय पडटा. हे इतलें इजी ना हरशीं. ताका खर्चूय भयंकर अफाट, मेहनतूय ताका भरपूर आहा. आनी ही गजाल केदार नाईक सालिगांवचे आमदार तेंचे पर्यंत पावली. तांकां ही गजाल आवडली. म्हाका आपयलें तेंच्यांनी आनी कशें कितें आसा वयतले हे तेंच्यांनी म्हाजे कडल्यान जाणून घेतलें आनी तांकां म्हाजे जे कितें विचार आसा ते तांकां खरेंच आवडले. आनी तेंच्यांनी जे म्हाजे विचार आसात तेंच्यांनी सीएमा पर्यंत पावयले. आमकां सुद्दां सीएमा पर्यंत घेवन गेले आमकां तेंच्यांनी. आनी तांकां सुद्दां आमचे हे जे सगळे प्रोग्राम आमी करूंक सोदतात, वचोंक सोदतात ते तांकां सुद्दां खूब आवडलें. आनी तेंच्यांनी आमकां आर्थीकूय मदत केली तेंच्यांनी. आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलें की फुडें सरा, जी कितें गरज लागता, हेल्प लागता तें आमी वाटेची जी करता, कितें सेक्युरिटी जाय पडटा, कितें जाय ती जी तयारी आसा ती आमी मदत आश्वासन दिलें. आनी हे सगळें आश्वासन तेंच्यांनी दिल्या बरोबर आमकां गोंयच्या कितलेशेच लोकां कडल्यान आमकां हो सहभाग हो हातभार तेंचो लागलो ह्या कार्याक. आनी आमी हे आतां आयज इतलो जे तयारी करताले, वर्सभर जे आमी तयारी केली, 8-10 म्हयने तयारी करता, तो दीस आज आमचो उजाडलो. कितले लोक आसा तुमी सादारण भक्त, साई भक्त? हे आतां आमी 100 लोक आमी आतां भायर सरल्या. आमी हांगासरल्यान वचपाक 100 भायर सरल्या आनी 50 लोक शिर्डीच्यान परत येतले आनी आमी 50 जाण आमी अयोध्येक वयतले. कितले दीस सादारण? हो 54 दिसाचो प्रवास आसा. अयोध्या हो 54 दिसाचो प्रवास. गोवा ते अयोध्या ह्या ऐतिहासीक अशा पदयात्रेचे आज कोलवाळ गांवांत आगमन जाल्ले आसा. प्रभू रामचंद्राच्या पवित्र अशा पावलांनी पावन जाल्लो हो कोलवाळ गांव. आणि आमकां अभिमानाची गोष्ट म्हणजे ही अयोध्येची यात्रा ह्या गांवांतसून वयता. हांव सगळ्यांत पयले सुवातेर तेंचें अभिनंदन करता. आयज 3 जानेवारी ते 25 फेब्रुवारी मेरेन म्हणजे जवळ जवळ 54 दीस ही पदयात्रा चलतली आनी 25 तारखेक ते अयोध्येक पावतले. हांव कोलवाळच्या वतीन तांकां शुभेच्छा दिता.